गोयच्या पेड्ड्यार रस्त्यांचो अणभव सगळ्या आमदारांनी घेवचो, फकत मिडल क्लास लोकांनीच कित्याक त्रास सोंसचो। आप गोय मुखेली अमित पालेकारान नियोजन शून्य कामांक लागून सरकाराक उजरावन काढले। राज्याच्या इबाडिल्ल्या रस्त्यांची अवतिकाय जाल्ल्यान आम आदमी पक्षान सरकाराचेर खर टिका केल्या। बीजेपीच्या बुराका उपरांत आमी आता बायक रायड घेवन येयल्यात। आप पक्षान रस्त्यांची अवतिकाय दाखोवन दिल्ल्यान सरकार आता जागो जाला अशें म्हणपाक अतिताय जावची ना। अमित पालेकारान सरकाराचेर उतरांचो फारपेट केलो। फाटल्या आठवड्यान तुम्ही सगळे जाणा आमी एक अभियान सुरू केल्लो, तो म्हळ्यार बीजेपीचे बुराक। आनी हो जे रस्त्याची सामके खड्डेमय परिस्थिती जाल्ली आसा गोंयभर, तो इशू घेवन आमी हो अभियान सुरू केल्लो। आनी हो अभियान सुरू करपाचें कारणूय म्हणजे लोकांचे आमकां कॉल्स येवपाक लागिल्ले। आनी ह्या अभियानान आमी एक फोन नंबर पब्लिसायज केल्लो तुमच्या माध्यमांच्यान, आनी हाजो आमकां सामको भरघोस प्रतिसाद मेळिल्लो आसा। जाका आमी बीजेपीचे बुराक म्हणटा, रस्त्यावेले खड्डे, ताचे फोटो आयले, व्हिडिओज आयले, आमकां कॉल्सूय आयले, मेसेजीस आयल्यो। आनी लोकांनी दाखयले, आमी वेगवेगळ्या जाग्यांचेर गेले, आमी शहरांत, पणजे सारख्या शहरांत सुद्दां वचून कशी परिस्थिती दयनीय रस्त्यांची जाली हें दाखोवन दिलें। आनी ताजो इम्पॅक्ट आमकां इमिजिएटली 2-3 दिसां भितर दिसलो। ताजो इम्पॅक्ट हो जालो की PWDक आनी सरकाराकूय खडबडून जाग आयली। जो चीफ मिनिस्टर फाटली 4 वर्सां जाली सांगतालो की चवथी मागीर आपूण रस्त्यावेले खड्ड्यावर, चवथी पयली रस्त्यावेले खड्डे पुरयतलो म्हणून आज ताच्या ह्या टर्मांतली चवथी चवथ येवपाची आसा। कितें ना कितें जावं, पण खंय ना खंय तरी श्री गणेशान बरी बुद्ध दिली, कारण आमच्या मार्फत खंय ना खंय तरी आमी आवाज काडलो। आनी ही आज परिस्थिती अशी जाला की रस्त्यावेले खड्डे पुरोवपाचें काम सुरू जालां। म्हापशाक MLAच ना अशी परिस्थिती जाल्या, कारण खंय वस्तू खड्डेच खड्डे, म्हणजे रस्त्यान खड्डो काय खड्ड्यान रस्तो हें कळना। सिमिलर परिस्थिती पर्वरीच्यान जो म्हापशा हायवे वता ताच्या दोनाय बाजून जी जाल्या ती अशी आसा की रस्ते, लोकांचे टायर गाडयो सगळ्यो काबार जाता। ही परिस्थिती आसतनाय सरकाराक वत आसा, पावस आसा म्हणून सांगून जर डिले करपाचें आसा जाल्यार तें आतां काम कशें जालें जेन्ना आमी बीजेपीचो बुराक ही कॅम्पेन सुरू केली, ह्या प्रश्नाचें उत्तरूय सरकारान दिवचें पडटलें। बीजेपीचो बुराक हो जो आमी एक इनिशिएटीव स्टार्ट केल्लो फाटल्या सॅटर्डे हांगाच प्रेस कॉन्फरन्स घेवन, आनी संडेच्यान आमी गोंयभर कितलेशेच व्हिडिओ घाले। हांव, अमित, आमी आमचे बाकीचे लिडर्स सगळे कितलेशेच गांवांनी गेले, कितलेशेच लायव्ह व्हिडिओज तुमचे गोंयभर लोकां फुड्यान तुमकां हाडून दाखयले की कितें परिस्थिती आसा ती। हांव एकूच क्वेश्चन आमच्या गोंयच्या लोकांक विचारपाक सोदतां, हे पावसा खातीर खड्डे पडल्या काय पयलींच खड्डे आसले? जर हेचे आन्सर आसा की ते खड्डे पयलींच्यान आसले जाल्यार गव्हर्नमेंटान प्री मॉन्सून वर्क जे म्हणून स्टार्ट केले पळय ते कितें केलें? गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।